शिकवण्यात हांवें तुमकां वो एक दाखलो दिल्लो त्या नांवार्दीक संवसारान नांव वाडलेल्या त्या पास्टरा विशयांत के पावल. ताचो बापूय एक अक्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मालो आनी भिरांकूळ पिडा ताका आयिल्ली. खंयच्या धाकट्या रोवांनी ताका गूण करूंक जावना, खंयच्या कितें म्हणटात तुवें ताणें पाती येयल्ल्या देवा वरवीं ताका गूण करूंक जावना ताच्या बापायक. निमाणें देवाचें उतर दिवचो एक सेवाक ताका म्हणटा एकलो आसा तुका गूण करचो, एकलो आसा तुका गूण करचो. ताणें तुका गूण केल्यार तूं संपूर्ण तरान सगळी जीण भर ताका समर्पीत करताय गे म्हणून विचारलेल्या वेळार ह्या के पावलाच्या बापायन तेदाळ ताचें नांव दुसरेंच आसलें. ताजे उपरांत ताणें आनी एक दुसरें नांव कितें बर्नबास कितें नांव काडून गेलें. आनी तो जेजूच्या नांवान बरो जाल्ल्या त्या घडये तावन तो जेजूक परगट करूंक लागलो. सगळें ताचें जिवीत ताणें जेजूक समर्पीत केलें. आज कितलीं जाणां आमी बरीं जावंक ना? आज कितलें आमकां संवसार दिना तें शांत समाधान जेजून आमकां जोड दिलां. कितलीं जानवां ह्या संवसारांत लाखांनी खर्चून तुमकां लाभोंक नातली ती जानवां हांगा पुंग्याक तुमकां मेळ्ळ्या. पूण आमी आनीक आमचें जिवीत जेजूक समर्पीत करूंक आनीक फाटीं सरल्या. आज आमचे दोळे उक्ते जायचे. आमी हुट्टू क्रायस्तावलो म्हणजे आत पळय आमी न्ही जागी पोट्टू क्रायस्तावलो. कित्याक म्हळ्यार कोणाक पळय अक्रिस्तांव आसले कोण पळय अनबावट आसले तांकां जेजूची वळख जाल्ल्या त्या घडये ताणें तांचें जिवीत जेजू खातीर समर्पीत केलां. आज हांवें पयर एक समिक्षा पळयली, हांवूच विस्मीत पावलो. हांवें समिक्षा पळयली जाल्यार तुमी गुगलान सर्च करून पळया. संवसारांत 59% हे भाव आसात जेजूक परगट करचे. हे भाव म्हळ्यार कोण पळय कोणाक पळय भायर घाल्ले म्हणटात तुमी ते भाव आसात. 59% क्रिस्तांव म्हणले त्या पंगडांत आसात. तुमी म्हणयात प्रोटेस्टंट म्हणून, हांव तांकां प्रोटेस्टंट म्हणून हांव क्रिस्ताचे म्हणटा. आनी खाली 39% मात्र तुमी म्हणटात पळय कातोलीक सभा ओन्ली 39% सगळ्या संवसारांत आसात. आनी वेगळीच तुमी पळयत जाल्यार ती 59 आसलें 79 जातालें, 39 आसलें खाली 9 जातालें. हांव कित्याक सांगता की म्हळ्यार आमी बसले, हांव थंय बसल्या कडेन बसले, आमकां नवलो कित्याक ना, आमकां धैर्य ना, जेजूक परगट करूंक आमकां उर्बाय ना, उमेदी ना. आज ह्या कोटकाराक दिल्ली तीस कितें म्हणटात देवान जेजून कितें फरमायलें तेंच जेजू तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आसलें फरमायता. तूं नितळ जालाय तर वच पयलें तूं नितळ जाल्ल्याक वचून दाखय. मात्र न्ही नितळ जाल्ल्या उपरांत मोइजेन कितें बरयलां सांगलेली ती काणीक भेटय. ती कसली काणीक देव खुशी व्हरताच? देवान तुका गूण केला जाल्यार, देवान तुका बरो केला जाल्यार देव कसली काणीक खुशी व्हरता? अन्नाक तुवें म्हाका हो चरको भुरगो दिल्यार ताका तूं कसो भेटयतली म्हणून मागून वय मू सरस्परान तिका दिलो की ना? अन्नान कितें केलें? शमुएलाचें पयलें पुस्तक 1:28 तुजे कडेन हांवें ताका मागलो, तुवेंच ताका म्हाका दिल्लो, हांवें तुका कितें म्हणलें बसयल्लें. कितें करता अन्ना? शमुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत 1:28 देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला. कित्याक भेटयला? आपली जिणी भर जिणी भर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो.